एकोणशे शाळा पयलीं हांगा मिडल पर्यंत स्कॉल चलताले। आता काही वर्सांनी शाळेन उदक ना, लायट ना, ताका लागून पेरंट्साक आमी कितें म्हणटा, तुमी शाळेक भुरगीं घाला, लागीं पडटा न्हू। पेरंट्स म्हणटा कितें, बाबा आमी शाळेंत कसली शाळेंत सुविधा कांय ना, एक तर लायट ना, एक तर उदक ना, टॉयलेटी भुरग्याक जाय जाल्यार उदक ना, ताका लागून पेरंट्स कोण घालपाक पळयना आनी ही येता ती भुरगीं म्हणटा आमी येयना। लायटी लागून लायट बीन कांय ना आनी मागीर उदकाचो प्रॉब्लेम जाता तांकां, ताका लागून ती भुरगीं मातशी येवपाक करना। आमची भुरग्यांचेर आतां 4 भुरगीं दवरून शाळा चलयताय पळय, तेजेर आतां कितें करपाचें, गव्हर्मेंट कितें करता आनी कांय खबर ना। लायटय दिना, मागीर भुरगीं येयना जाल्यार आमी कितें करपाचें? पेरंट्स म्हणून कितें करतले? भुरगीं वचना म्हणटा जाल्यार आमी कांय करूं शकना न्ही। चौगले ती टँकर घालता न्हू, ती उदक येवपाक मातशें तांकां मातशें पयस पडटा न्हू, भुरग्यां बीन मातशें तेंचो प्रॉब्लेम जाता। 10-15 वर्स तर जाली लायटूच ना। मागे भुरगो हांगाच्यान शिकून आतां 10वीक पावला, तो पर्यंत हांगा पयलीं भुरग्याक घातले पळय तेन्नाच्यान सुद्दां लायटूच ना। मिटर ऑलरेडी आसा पूण ताका कनेक्शन ना। सोलर आसा खरें पूण तो 2 दीस चलल्यार 4 दीस चलना। तेजेर पेरंट्स येवपाक पळयना, भुरगीं धाडपाक पळयना पेरंट्स। आमची शाळा बरी अशी चलशी आनी आमकां भुरगीं बाई जावं सगळीं आमची सगळीं अशी बरी चलशी, आमची शाळा बरी उदक बिदक सगळें येवचें आनी लायट बीन आमची अशी बरी जावची म्हूण हांव इतलेंच करता। सरकाराक आमकां कितें, आमकां लायट दिवचें आनी उदक दिवचें आनी शाळा सुरक्षीत चलोवपाची। मागीर पेरंट्सांकूय कळटलें न्ही, बाबा खरेंच ही लायट दिल्यार शाळा चलता, चलोवपाक जाय, आमची भुरगीं काडून सावड्डी घालचे पेक्षा लागीं घालतले अशें म्हूण कळपाक जाय न्ही।